फादर आयज सांताक्रूज चर्चीचे फेस्ट सो तुमकां कितें सांगचें दिसता? आयज आमकां सांताक्रूज रावतल्या सगळ्या भाव भयणांक जावं हांगासर आसात परदेसांत वावर करतात तांकां सगल्यांक आमकां आयज सगल्यांक खुशालकायेचो दीस आनी खुशालकायेचो दीस कित्याक आमचो कुरीस जावन आसा आमचो पात्र आनी आमची इगोज सांताक्रूज आनी सांताक्रूज गांवूय आमचो सांताक्रूज देखून आमकां अदीक व्हडती खुशालकाय त्या पासत पयले सुवातेर आयज देवाक हांव दिन वाचता कित्याक सकाळींतान आमचे फिरगोजेन 6, 7, 8 आनी आतां दोबाजीक परबेचे मीस आसतलें 9:30 वाजता ह्या पासत पयले सुवातेर कुरीस जावन आसा आमच्या जिविताचो माज कित्याक कुर्सांतल्यान आमी हें दाखोवंक सोदता जितले फावटी आमच्या जिवितांत कुरीस येवन आमी निराशी जाता जेजू आमकां सांगता निराशी जायनाका हांवें म्हज्या जिवितांत कुर्सांतल्यान जी लोजेची कुणां आसली तातूंतल्यान जैताची कुणां करून तुमकां दाखयल्या आनी त्या पासत आमचे कुरीस बऱ्याच वेळाचे हे आमी सगल्यांनी मनान धरून सदांच कुर्साक आमी मोगान फुडो करूं जेजूचेर विस्वास दवरून फुडें करूं आनी आमचो भावार्थ अदीक आनी अदीक एकाच देवाचेर कोलावंक होच म्हजो आवडो जावन आसा सांजेच्या वेळार आयज आमची खुशालकाय अदीक वाडोवंक आयज आमी तियात्र दवरलेलो आसा फ्रांसीस दे तुयाचो ताणें हो तियात्र बरोच मांडून हाडला अशें सांगतात केला ते मापान भोग नको कसले मापार कितें भोगपाचें तें जायते फावटी ही म्हणणी आसा तें केलें मरे वायटू आतां भोगी ते म्हणटात आमी जायते फावटी त्या पासत तियात्राक आमी सगळीं येवया आमची खुशालकाय अदीक वाडोवया आनी हे भाशेन आमी सदांच ह्या कुर्साचे परबेंतल्यान न्हूच फकत आमकांच येतल्या कुर्सांक सगल्यांक जिवे येतल्या कुर्सांक मोगान फुडो करून दुसऱ्यांकूय आमी देख जावची होच म्हजो आवडो जावन आसा फादर दबाजीक मिसाक मेन सेलेब्रंट कोण आहा? आयच्या दोबाजीक परबेच्या मिसाक फादर कायतान तालिगांवचो पादविगार ही मिसाची भेट सगळ्या दुसऱ्या यादनिका सांगाता भेटयता थँक्यू फादर. देव बरें.